चल रे गोंयकार कर रे कांतार कोंकणी आमची सदांच वयर वयर तूं काड रचून गितां बरोवन मोतां बरें देखावे परचे मुखार तूं हाड प्रुडंट मिडिया माणकां मदयां जावन आसा कलाकारांक व्हडलें झाड तुमच्या मुखार गुंतून विचार कला दाखोवन प्रुडंट टीव्ही करता तुमची वाड. इश्टानो आयच्या माणकां मतें कार्यावळींक तुमकां समजताक माय मोगाचो आनी उर्बेवरीन येवकार. आयच्या ह्या कार्यावळींक आमच्या मदें पालकाचो खामो सिरिल फर्नांडीस हो आमचो मोर्चे गांवचो भाव आयचे कार्यावळींत आसा. म्हणटच खेरीतपणी सिरिल बाब आयच्या कार्यावळींत येवकार. देव बरें करून देवतन बाब. सिरिल बाब ह्या तियात्राची आमी वाट चलता पालकाचेर आमी न्हेसता म्हणटच तुज्या जिवितांत खंयचो असो खिणे आयलो ज्या उद्देशी तुका ह्या पालकाचो मोग लागलो. देवतन बाब खरें सांगचें म्हटल्यार म्हजे फामिलीन म्हजो पाय वो माय तियात्रीस न्हय पूण म्हजो पाय एका टायमार हांव भुरगो आसतना तियात्र ऑर्गनायझर आनी तियात्र ऑर्गनायझर कसो इगोर्जेचे वाटेंतल्यान फादर ताका हो तियात्र ऑर्गनायज करून लायतालो आनी वर्साक 2 तियात्र जातालेत, एक मायाच्या म्हयन्यान आनी एक डिसेंबरान म्हणटो फेस्ता परबांक. आनी त्या दिसांनी ते मोबायल आनी तसलें कनेक्शन नासलें म्हणटूच म्हजो पाय चडसो ट्रॅवल करतालो बॉम्बे वो मारगांव. सो ताका लागून ते फादरीन ताका वेंचून काडलेलो की ते तियात्र ऑर्गनायज तुवें करपाचें. म्हणटकूच जेन्ना तो तियात्र ऑर्गनायज करतालो तेन्ना जावं बॉम्बेचे तियात्रीस वो गोंयचे फांकिवन तियात्रीस जेन्ना तियात्र करूंक येताले तेन्ना ते तियात्र 10:30 वरां रातचे स्टार्ट जाताले आनी पयलें तांचें जेवण तांकां आमच्या घरा कडेन जातालें. जेन्ना ते आमगेर जेवणाक आसताले तेन्ना हांव त्या तियात्रिस्तांक सारको क्लोजली पळयतालो आनी तांकां इतलें पळोवन म्हाका उमेद जाताली. जावं बॉयर जासीन क्रिस मिना ही त्या टायमाची फामाद कलाकारां की हें दिसतालें की हांवूय तियात्रीस्ट जावचो. हांव इतले बदल करतालो की तांची मागीर बॅगां घेवन माटवान वेतालो आनी माटवान बॅक स्टेज ती कितें करता तेंच पळोवंक गुल आसतालो की म्हाका दिसतालें की हांवूय हो स्टेजीर आसचो आनी न्हेसचो म्हणून. खरेंच खूब बरें, कारण खंय तरी थंयच ट्विस्ट जाली आसतली आनी तूं तियात्रांनी पावलो ना. थंयसर मागीर कितें जालें, हांव मायाच्या म्हयन्यान सुटयेन म्हज्या मामागेर कोरगांव वेतालो. थिंगा तेंचो 2 वर्सां भाड्याचो तियात्र जातालो गांवचो आनी तेंचे रिहर्सली आमच्या मामागेर, म्हजो मामा बेजुली बॅप्टिस्ट कारवालो BBC म्हणून वळखता आसतलें ताका. सो त्यागेर रिहर्सल जाताल्यो. सो थंयसर ते रिहर्सली पळोवन म्हाका आनीक उमेद येताली की आरे म्हाका तियात्रान हेंच्यांनी घालचो म्हणून. हांव म्हज्या मामाक सांगतालो म्हाका हे तियात्रान एक धाकटोसो रोल दिया. हांव भुरगो तेन्ना, पूण तांचें अशें आसलें की त्या गांवचे वाड्यांतलेच भुरगे न्हेसतालेत आनी फकत चेडवां बायलीं आसतालीं. सो तेतूनय म्हाका सोयेक मेळनासलो. म्हणटच त्या वेळार तो काळ असो आसलो की गांवचेच तियात्र गांवचेच एकठांय जावन करताले. हय, सारकें. आतां तूं आतां जायतीं वर्सां तियात्रांनी न्हेसता म्हणटच निम्माणो तियात्र तो खंयचो न्हेसला? आतां सद्याक तरी हांव रिन्यू गोन्साल्वीस हाचो रिप्लेसमेंटाक एक धाकटे 2 रोल करता आनी ताचे आदीं रेगुलर सारको न्हेसतालो म्हणल्यार आलेशिंद मोर्जी हाचो तियात्र चलतालो कचरो, ह्या तियात्रान न्हेसला. म्हणटच आतां साबार तियात्रांनी न्हेसता जायते अनुभव मेवतात. ह्या अनुभवा फुड्यांक तूं वेता आसतना कोणाचो तरी आदार जाय पडटा. एक कोण तरी एक देखीवंत जो मनीस तुका शिकयतलो, ताच्या उद्देशीन तूं शिकतलो आनी मुखार पावतलो, अशें कितें तरी घडलां? होय, खरें सांगचें म्हटल्यार आयज तर हांव ह्या तियात्र माचयेर आसा, तियात्र न्हेसता जाल्यार हें फकत आलेशिंद मोर्जी ह्या मनशाक लागून. हाणेंच म्हाका पयलो ब्रेक दिलो म्हणूं येता की ह्या तियात्रांनी फुडें सरपाक. म्हणजे म्हाज्या आंगान जी कला आसा ती ताणें रेकॉग्नायज केली आनी तेणें म्हाका फर्स्ट ब्रेक दिलो आनी आतां इतले हेजेर पावला की तो म्हाका इतले डायरेक्शना बाबतीन वो बाकी सगळे बाबतीन सारको प्रिपेर करता. ताचे कितले सुमार तियात्र तूं न्हेसला? ताचे फ्रॉम स्टार्टींग पयलोच तियात्र ताचो ओकमान देवाक, तो आतां काल लास्ट जाला तो कचरो, हे मेळून 18 तियात्र.
वर्साक एक तियात्र कोत्ता तो 18 तियात्रांनी हांव आसा. म्हणटच तूं नासतना ताचे तियात्र मुखार वचनात. तुज्यान म्हणूं येता. आनी दुसरें म्हटल्यार तो तियात्रा बाबतींत कसलो कितें एडवायस घेवंक जाय जाल्यार पयलो म्हजेशीं घेता. खरेंच म्हाका दिसता ह्या खिणांत ताच्या तियात्रांतली तुजी भुमिका आमी आमच्या ऑडियन्सांक दाखयल्यार हय जाता. असो निराशी जायना काय. तुमच्या काजाराक 5 वर्सां जाता थंयच आसात. हांगासर कितल्या जाणांक 15 वर्सांनी भुरगीं जाल्यात. पापा देवानूच आमच्या तोंडान घाले आनी ताणेनूच ते काडून दिले. देवाचो गूट देव जाणा. असो देवाचेर शेण करिना काय. पूण परतेंच जाल्यार मागणें कर. पापा एक दीस अशें दिसता की मेलिसा लागीं काजर जर हांव फसलो म्हणून. खरेंच आमी तुजे भुमिकेचेर नदर मारल्या, ऑडियन्सांक दाखयला म्हणटच तांकांय तुजी भुमिका आवडल्या. सिरील बाब, खंयच्या तियात्रांत तुका अशी भुमिका मेवली जे भुमिके उद्देशीन तूं चड खुशाल जालो? हांव जिखलो हो तियात्र. ह्या तियात्रांत हांव चड खुशाल जालो कित्याक ह्या तियात्रांत हांव एक पायचो रोल करतालो. फर्स्ट हाफान एक नॉर्मल बरो डिसिप्लीन पाय, म्हजो पूत आसता ताका सजमोवपाचें हें करता. आनी सेकेंड हाफान म्हाजो रोल जालो हांव पॅरलायज जाता. आनी ती पॅरलायज जावन एक्टींग करची पडली पळय म्हाका. तेतून म्हाका लोकां कडल्यान पळय खूब शाबासकी मेवली की हांव तोंड वांकडें करून तसो उलयतालो. आनी खुबशे लोक म्हाका म्हणटाले तूं तोंडान कितें घालता काय म्हणून. पूण तोय रोल करपाक हांवें खुबश्या दुयेंत मनशांक वचोन भेटलो, तांकां तेंची वाटचाल पळयली आनी त्या प्रमाणे तो रोल केलो. इतलेंच न्हय, पॉप्युलर तियात्र कॉम्पिटिशनान म्हाका थंयसर बेस्ट एक्टर म्हणून प्रायज पतन मेवलो. वा वा वा, परबी अशें तुका साबार इनाम मेवल्यात. सिरील बाब, आमी खंयचीय भुमिका जे भाशेन आतांच तुवें म्हटलां, खंयचीय भुमिका करूंक मुखार वेता आसतना आमकां थोडो भोव अभ्यास करचो पडटा. आनीक तूं म्हणटा ते भाशेन तुवें अभ्यास केला. आलिशीन बाबान तुका स्क्रिप्ट दिल्या उपरांत पयलें तूं कितें पळयता? स्क्रिप्ट वाचून पळयता. वाचून पळयल्या उपरांत बाबा तो रोल कसलो आहा तेचेर मातशी स्टडी करता. हालींच्या टायमार अशें इतलें सिंपल जालां की गुगल करची तुका जाय त्यो वस्तू मेवतात अमक्या अमक्या मनशा वयल्यान शिकपाक. इतलेंच न्हय, हांव तो कॅरेक्टर आहा पळय तसले मनीस. आतां सपोजींग फाटल्या दिसांनी हांवें एक आमदाराची भुमिका केल्ली. सो तेन्ना हांव एका आमदाराक वचून बद्दल मेवलां. तेंचो लायफस्टायल हो बॅकग्रावंड कशें कितें आसता तें शिकपा खातीर तशें करता हांव. आनी त्या उद्देशी तुका स्वताक हय. त्या शिवाय आलेशीन बाब तियात्र बरोवप ताचें. तेणें म्हाका रोल बरयलो आसता म्हणून तोय जाणा आसता कितें आनी कशें तें. सो त्याचें डायरेक्शन आसताच. आतां आमी खंयचेय तियात्र तर माचयेर हाडटलो, जायत्यो फाटल्यो फुडल्यो घोडामोडी आमकां करच्यो पडटात. माची मांडावळ सगळी वेवस्था करची पडटा. हय. तुजी जें कितें सेट आसता ताचेर तुजी नदर आसता? हय आसता. तरी पूण टॅक्निकल सायडीन म्हाका तितलो हें ना, अनुभव ना, वो तितलें जायना. पूण ऑर्गनायज करचे बाबतीन हेका फोन कर आनी तेका फोन कर, तेका मेव हेका मेव तसलें हांव करता. टॅक्निकल बाबतीन जायना अशें ना, पूण ऑन द स्टेज तांकां हेल्प दिवपाक हांव आसता. आतांच तुवें म्हणटालो की कोणाक तरी रिप्लेसमेंटा पासत एक धाकटेश्यो 2 भुमिका तूं कोत्ता. हय. तर एक तियात्र पालकार हाडटलो जाल्यार ताचे पासत कितले दीस रिहर्सल करची पडटा, तयारी करची पडटा? म्हाज्या हिसपा प्रमाणे एक म्हयनो भोवत्यान तर केली रिहर्सल जाल्यार तेचो फळ बरो येता. म्हयनोभर प्रॅक्टीस केली जाल्यार. आनी थोड्या दिसांनी केलो जाल्यार तेचो फळ तो तितलो येना. मागीर घोडे ते शो जावन पिकता ती दुसरी गजाल. पूण पयलो शो जाता तोय म्हणून बरी म्हयनोभर करीत जाल्यार बरो जाता. आतां खंयचोय एक कलाकार बरो घडटलो जाल्यार 2 गजाली सारक्यो गरजेच्यो. त्यो म्हणल्यार लायटीक कसो फुडो करप आनी जे बॅकग्रावंड म्युजीक आसा तें कशें आपल्या आंगांत मिसळ करून घेवप. म्हणजे ते भुमिकेत तूं कसो करून घेता? एक्चुअली तुवें प्रश्न केला तो एकदम बरो. हाचे बाबतीन हांव तियात्राची वर्कशॉप वचून एटेंड करता
जावं मेकअप लायट्स फाटल्या दिसांनी तियात्र एकाडमीन एक वर्कशॉप ऑर्गनायज केल्लें तें पत्त्यान अटेंड करून म्हाका इतलें बरें दिसलें की ज्यो वस्तू थोड्यो आमी नोकोच आसल्यो सो त्या वर्कशॉपा वरवीं आमी हें शिकता आनी तियात्र हांव जाल्यार म्हणटलो इट इज अ कंटिन्युअस म्हणजे शिकपाचो प्रोसेस कसो हांव प्रोफेशनल जालो वो हांव तियात्रिस्ट जालो इतल्यान काबार ना हांव अजुनूय शिकता तियात्राचें आनी आमी शिकोवंकूच जाय खरेंच खूब काळ ह्या तियात्रांतल्यान तूं मुखार आयला म्हणटच ह्या खिणांत आमच्या ऑडियन्सा पासत आनिकूय एक आमी क्लिप पळय जरूर शें पळय तुवें कितें केलां तें सारकें केलां एका स्टुडंटाक बरें मार्गदर्शन दिवप ही जावन आसा जबाबदारी एका शिक्षकाची तो वायट रस्त्यार चलता जाल्यार ताचे फाटीर बोडी मारप तितलीच गरजेची कित्याक एक मुर्ती घडयतलो जाल्यार माती ओली आसतनाच तिका आकार दिवंक जाय माती सुकल्या उपरांत न्हय कायदो कितेंय सांगो म्हजे नदरे मुखार जें पळय सर तुवें कितें केलां तें सारकें केलां मेजर आतांच तूं पुलीस चौकीर घेतलो आनी ती केस फाटीं घेतलो सिरील आमी आतांच भासाभास केल्या ते 2 गूण म्हणजे लायट्स आनीक बॅकग्रावंड म्युजीक त्या भायर कलाकाराक आनिकूय जायत्यो गरजेच्यो गजाली करच्यो पडटात ते म्हणजे थोडे फावटी आमकां प्रॉपर्टी घेवन काम करचें पडटा थोडे फावटी फावो तो मेकअप आमकां जाय पडटा जे भाशेन तुवें म्हटलां आतांच एक वांकडें तोंड करून तुवें भुमिका केली तेच भाशेन जे कस्ट्यूम आमी वापरतात तेवूय तितलेच गरजेचे सारकें कित्याक त्या रोलाक तर तूं न्याय दितलो जाल्यार कॉस्ट्यूम सामकें गरजेचें म्हाका उगडास येता एका शोआक तूं आसलो हांवें कॉस्ट्यूम डायरेक्टरान सांगलें ताका दाखोवन तें करून केल्लें तरी पूण ते एका कॉस्ट्युमान एक शर्ट मातसो तेजो कलर मातसो मॅच जायनासलो तुवें म्हाका मागीर भितर येवन करेक्ट केलो मातसो जातालें हें कर मागीर हांवें तें डायरेक्टरा कडेन डिस्कस केलें आनी चेंज केल्या उपरांत खरेंच तेतून तो फील हो लूक दुसरो येयलो ना कारण आमी पळयतात की खूब वर्सां फाटलीं तर आमी एक प्ले दाखयतले एक कथा दाखयतले जाल्यार ते काणयेक त्या काळा वेलें फर्निचर जाय पडटा त्या काळा वेळी प्रॉपर्टीज जावं तसले कपडे आमकां जाय पडटा जायते फावटी आमी प्लास्टीक वापरता आनीक जो तियात्र जो बरो उंच सरपाचो सोडून खंय तरी फाटल्यान वट्टा अशें थोडे फावटी घडटा थोडे फावटी आमी ब्रायट सेट वापरता पूण तो सेट त्या कोतेक सोंपता काय ना एक्चुअली तूं म्हणटा पळय सारकें ते कोतेक त्या टायमा वयलें तेंच दाखोवंक जाय पूण जायते फावटी आतां कमर्शियल हितून कितें जाता तें प्रॉपर्टीज वो तें सेट करपाक मातशें डिफिकल्ट जाता हांव ना हें म्हणना पूण करूंक गेल्यार तें खंयच्यानी तुवें करूंक जाता फुडें देस्पेस मातसो सुबेज जायत पूण म्हाज्या हिसपान त्या टायमाचेर दाखयतले जाल्यार तूं हेंच करीत जाल्यार तो लूक तो येता आनी जायती आमी आमची घरांत आमी जी परिस्थिती आसता जावं घरांतलें वातावरण आसता तें आमी लोकां मुखार हाडचें सोडून थोडे फावटी घरांतूच आमी सूट मारून आसतात म्हाका तुज्या लागच्यान चडशें असलें पडोवंक मेळोंक ना कारण जेन्ना तूं घरांत आसता तेन्ना घरांतलेंच तुवें वापरपाचो प्रयत्न केला हें जेन्ना थोडें भोव प्रशिक्षण दुसऱ्या लागच्यान घेतल्या उपरांत आपल्याक मेवता पूण हांव जस्ट जाणा जावंक सोदतालो की पालकार कोण तरी म्हजो एक देखीवंत नमुनो कसो आसता तसो तुज्या दोळ्या मुखार खंयचो कलाकार आसा हें जेन्ना आमी करूंक येता तेन्ना हें आमी थ्रू कॉम्पिटिशन तियात्रा वयल्यान करूंक पावल्या आमी सांगचें म्हटल्यार आमी पयलें तें नोको आसल्यो जेन्ना कॉम्पिटिशनाचे तियात्र आमी करपाक लागले त्या टायमार ती परिस्थिती आहा आनी तशे कपडे जावंक जाय अशेंच जावंक जाय असोच चलोवंक जावं हें त्या कॉम्पिटिशनांतल्या तियात्रांनी आमी शिकले आनी हांव चडशे कॉम्पिटिशनांतले तियात्र पळोवंक चुकयना कित्याक थ्रू कॉम्पिटिशन तियात्र जायतें शिकोवंक मेवता म्हाजो एकलोच असो कलाकार हें तो येना पूण कॉम्पिटिशन तियात्र आय वूड से इज बेस्ट प्लॅटफॉर्म टू लर्न समथींग खरेंच कारण पयले सुवातेर जें तुवें नांव काडलां आलेसीन हो आलेसीन असो मनीस की स्वताक तो पयलो कॅरेक्टर करता सारकें म्हणटच ताच्या तियात्रांत दुसरो जरी तो कॅरेक्टर करिना जाल्यार म्हाका दिसना तो ओगी रावतलो असो होय सो
एक डिसिप्लीन तियात्रांत आमी जायते फावटी डिसिप्लीन आमकां गरजेची पंच्युअलिटी आतां ते बाबतींतल्यान तुजें मत कितें सारकें तियात्रांत जेन्ना तूं कोणाक एक उतर दिता की बाबा हांव तुज्या तियात्राक पावता म्हणटूच तुवें एक वर भर तरी पयलो त्या तियात्राक थंय पावपाक जावो ना जाल्यार त्या डायरेक्टराचेर लोड येता की बाबा आर्टिस्ट खंय पावलो टायम स्टार्ट जावपाक येयलो तो हें जावंक फेल करूंक जावंक उपकारना तेच भाशेन रिहर्सलूय करेक्ट म्हाका तशें सांगचें म्हटल्यार कमर्शियल तियात्रान ऑफरी येताल्यो पूण हांव बँकान कामाक आसलेल्या कारणाक म्हाका तें कमिटमेंट करूंक जायनासलें हांव घेयनासलो हांव फकत वर्साक एकूच तियात्र हालेशिनाचो करता म्हाका जाता पळय तो तशें कमिटमेंट दिवपाक जाय आतां जायते फावटी आमी पळयतात आनी आमकां दिश्टी पडटा पालकाचेर एक दोन तियात्र नाचल्या उपरांत तिसरो तियात्र हांव म्हजो हाडटा सो तुका केन्ना तरी दिसलां की आपणेंय तियात्र बरोवन पालकार हाडचो ना इतले बेगीन तर म्हाका दिसता तितून घडोवन हाडपाचो जशें बाकीचे हाडटा तशें तरी म्हाज्या मनान ना हें हांव तुका आतांच सांगलां पळय तशें इट इज हांव आजुनूय शिकतां आनी घडये देवाक सो हें देवाक दिसलें सिरियलांनी तियात्र कोचचो आनी तेणें म्हाज्या मनान घातलें तियात्र बरोवचो जाल्यार फुडाराक घडये हांव ना म्हणना आनी तशें म्हाज्या लायफान म्हणटा पळय तो एक तियात्र करपाचो विश आहा हय आसा पूण केन्ना तरी तुवें पेन हातान घेवन कितें तरी पेन हातान घेवंक सांगचें म्हटल्यार कोत्ता ट्राय पूण ताका तें फावो तितलो तसो वेळ जावं पेशन्स जाय जाल्यार तें जाता हांव म्हजो तियात्र बरयतां पूण थोडे फावटी म्हज्या तियात्रांक कितें तरी उणें पडटा अशें केन्ना तरी तुजे नदरेक आयलां जें उणेपण आसा तें भरून काडपाचो तुवें प्रयत्न केला ऑफकोर्स आतां हालेशिनाचेर सांगचें म्हटल्यार जेन्ना तो बरयता म्हाका पयलें विचारता तेन्ना आमी डिस्कस करता डिस्कस करून त्या प्रोफेशनल मनशाक वचून भितर मेवता दोतोराक मेवल्या आमी आदवोगाद इंजिनियर कोणाचो जो कॅरेक्टर आनी कसो आहा पळय तेंचे कडेन वचून तेंचो एडवायस घेवन तो हेंच बरयता कित्याक तें जें बरयलें तें प्रॅक्टिकली तो हें घडटा वो ना तें बरोवंक जाय आतां फॉर एग्जाम्पल कोण मनीस दुयेंत जालो सो दुयेंत जाल्या उपरांत ताका त्यो कितें सिमटम्स आसतात तो हें दाखोवपाक जाय सो तें त्या मनशाक मेवल्या शिवाय ताचो एडवायस घेतल्या शिवाय तूं शिकना बेश्टेच आपणें बरयलें अमकें हें म्हणून मागीर प्रॅक्टिकली तें तो कोण तें आहा तो म्हणटा आरे हें घडना मरे आतां कसलें सेक्शन जर पुलिशेचें सेक्शन आमी पुलिसांक वचून वचून मेवता कायद्या प्रमाणे आहा कायद्याचे कडेन आहा बाबतीन आहा जाल्यार एडवोकेटाक सो तो हें हांवें इलेक्शनाक बद्दल खूब फावटी केला एडवायस ना जाल्यार ज्या वार्डांत लासलेल्यांक घालतात त्या वार्डाचो नंबर दुसरोच दिलो हय सारकें जायना सिरील आमी म्हाका दिसता आनिकूय एक धाकटोसो क्लिप ऑफकोर्स आतां दोगूय म्हजे पूत वाडोन व्हडले जाल्या म्हणटूच हांवें चिंतपाचें उणें केलां जाणा फ्रेझर आज ह्या वेळार हांव त्या गरीब मनशाक सांगता वचूंक नासलो जाल्यार एका गरीबाचो एकूच आसलो ताका ना जावपाचो जाणा यार दुसऱ्या पासो जियोवप दुसऱ्यांक आदार करप दुसऱ्यांच्या गरजांक पावप हातूनच म्हज्या जिवाक धादोसपण मेवता दुसरो खुशाल आसलेलो पळोवन भितरले भितर हांवूच खुशाल जाता हांव सदमतां दुसऱ्यांक पावपाचें देणें देवानूच म्हाका दिला म्हणून म्हणटूच जें पळय कितें देवाक जाय तें हांव म्हज्या जिवितांत करीत रावतलो आनी अदीक करून गरिबांक म्हजी सेवा दीत रावतलो कार्यावळ फुडें वता आसतनाच सिरील तुवें थोडे भोव विचार म्हणपाचो प्रयत्न केला आतां तुज्या अनुभवा उदेशी फाटलीं 17-18-20 वर्सां पुणें नेसला ह्या अनुभवांतल्यान तुजेशी थोडे भोव जावं आलेशिनाशी एक नवेच भुरगे येतात तांकां तूं कसले नदरेन पळयता नवे भुरगे खरेंच हालींशीन नवे भुरग्यांक घालता आनी थोड्या भुरग्यांक दिसता की आपूण येयलो म्हणटकूच रोखडोच सायन जावचो मागीर आनी एका खंयच्या डायरेक्टराक न्हेसचो पूण तशें तें आसना तुवें जेन्ना तियात्राचे पालकार येताय तेन्ना जाय तें शिकोवंक जाय आनी शिकोवन नातूंत आपूण जालो आनी आपूण आतां आनी कोणाक वचचो तशें जायना आनी हालींशिनाच्या बाबतींत इतलें आहा की ही वॉन्ट्स परफेक्शन तो रिहर्सल करतना आपूण बाय हार्ट जाला आपूण तें कोत्ता रे
तो हें उपकारना तो थी त्या टायमार तो हेंच कर तो हेंच चल तोच तूं मूव जाता तो तें करून दाखय तेन्नाच कितें परफेक्शन आनी तें सारकें कित्याक तुका सांगता म्हाजोच एक एग्जाम्पल सांगता हांव जेन्ना पयलोच एका आमच्या वाड्याच्या तियात्रान न्हेसलो तेन्ना तें आमचें डायरेक्शन बॉय हें तें कांय नासलें आनी प्रॉपर्टी एका कोणाच्या घरान हांव विजीट जाता म्हाका च्या दितात ती पियो म्हणून सो च्या पिवन हांव तें कॉप थंय दवरपाक जाय आसलें तें कॉपूच घेवन भायर गेलो म्हणजे प्रॅक्टीस तेन्ना करूंक नासली ती च्या पिवपाक च्या पिवंक जाय कॉप धरूंक जाय म्हणून आमी आपलें तें डायलॉग बाय हार्ट केल्लो आनी त्या टायमार तें हाडलें कॉप आनी पियेलो आनी कॉप घेवन गेलो सो ती प्रॅक्टीस जर केल्ली हांवें त्या टायमार जाल्यार तें घडचें नासलें तर तो हें घडोवंक जायना करेक्ट कारण आमी पळयता आसतना हांवूय जायती बारीक नदर मारता एकलो येता आनी म्हणटा भायर जायतो पावस पडटा पूण ताच्या हातांत सत्री आसना ना म्हण रेनकोट आसना जावं ताचेर एक थेंबो पर्यंत पडलेलो दिसना सो हाचेर आमी बारीकसाण केली जावं कॉम्पिटिशनांतल्या तियात्रा उदेशी आमकां ही बारीकसाण करची पडटा आनी त्या उदेशी आमी मुखार वेतात सारकें कारण तुमच्या पंगडाक जायते फावटी असले इनाम फावो जाल्यात म्हणटच ह्यो बारीकसाणी तुमी केल्यात आसतल्यो पळय ते कोचेच पडटा ना जाल्यार मागीर आतां तुका सांगलां पळय तो हें घडटलें ती प्रॅक्टीस इतली कोत्ता की सामकें कपडे तो हेच ओले करून वो तो हें करुनूच ना जाल्यार तें परफेक्शन तुका येवचेंच ना आनी ते मागीर मिस्टेकी जातल्यो आनी इतलें सगळें करून वावर मागीर निर्फळ जातलो आतां आलिश्चनाचें जें लिखाण आसा ताचेर तुका तो रोल बरयता आनीक ते प्रमाणे तूं एक्ट करता आनी ताचेच तियात्र तूं चड न्हेसला पूण केन्ना तरी अशें घडलां की जायते फावटी आमी म्हणटात की आमच्या जिवितांतलो हो खुशालकायेचो खीण तुज्या जिवितांत तेजो तियात्र नासतनाच वय वय सांगचें म्हटल्यार 2 फावटी आमी दिल्ली शारांत ताचे तियात्र केले हो म्हज्या जिवितांत जाल्यार खुशालकायेचो खूण कित्याक हांवें केन्ना चिंतूंक नासलें की हांव असो कमर्शियल तियात्रीस कहो गांवांनी वेतलो गांवांनी गेलोच हांगा गोंयांत त्या शिवाय 2 फावटी दिल्ली शारांत तेजो तियात्र करपाक सोयेक मेवलो ती जावन आसा म्हज्या जिवितांत एक खुशालकायेची खबर आनीक जायते फावटी अशेंय घडटा की आमी बरे भाशेन तयारी करून सगळे मुखार वेता आसतनाच अकस्मात कितें तरी जिवितांत घडटा आनीक एक दुखाचो खीण येता असोय कितें तरी केन्ना वय तशें घडलां म्हणजे कोणाचो तरी एकल्याचो तियात्र म्हाका आतां उगडास येयना रिप्लेसमेंट म्हाका हांव रोल कोत्तालोच पूण जो आनी एक रोल कोत्तालो पळय तेका कितें अडचण येयली आनी तेणें सकाळीं म्हाका फोन केलो अशें आहा तुजो रोल आनी कोणाक दिवया सो शॉर्ट रोल आसलो सो आपलो रोल मातसो कर आनी त्या दिसा म्हाका उगडास आमचें गांवचें फेस्त आनी फेस्त घरकान्न म्हणपाक लागलें आरे फेस्त आमचें हांवें म्हणलें पळय तो डिफिकल्टीन सांपडला तेणें म्हाका स्क्रिप्ट धाडली हांव ती आख्खो दीस ती स्क्रिप्ट घेवन जाता तशी केली आनी ते सांगे हांवें तेचो रोल म्हाका जाता पळय तो हो केलो इतलो परफेक्शन जालो हो ना म्हणटा पूण हांवें त्या टायमार ताका हेल्प केलो आनी म्हजो रोल आनी कोणें धाकटो रोल म्हणून तो केलो म्हणजे तो तें परफेक्शन जावंक ना देखून तुका दूख जाली दूख जावंक ना ही ना म्हाका खुशालकाय इतलीच जाली कित्याक ताका हांवें त्या टायमार हेल्प केलो नाल्यार तेजो तियात्र बंद पडटालो ती खुशालकाय म्हाका सिरील आमचो वेळ काबार जाता थोडी भोव भासाभास केली आनीक तुजे थोडे विचार आमी लोकां मेरेन हाडले समजता ह्या तियात्राच्या पालकार तूं अदीक पोरजोळटलो किरीतपणी आयच्या ह्या कार्यावळी पासत प्रुडंट मिडियाच्या नांवान चड आनीक चड देव बरें करूं म्हणटा तेवतून बाब हांव तुकाय आनी प्रुडंट मिडियाक म्हाका हांगासर हो सोयेक दिलो म्हणून म्हज्याय काळजांतल्यान तुमकांय देव बरें करूं म्हणटा आनी इतल्यानूच सिरील फर्नांडीसा सांगताक आयची ही माणकामध्ये कार्यावळ हांव हांगाच सोंपयतां पळयत रावात प्रुडंट मिडिया आदिवस